आयज केले बनाना मंचुरियन। बनाना आनी बटाट बरोबर कुकराक लावन घेतलो। मागीर ते सगळे बेसीक मसाले घातले भितर। टोमॅटो कांदा चिरून घातलो, ओली कोथमीर चिरून घातली। सगळें बरें मिसळ एके कडेन केलें। तातूंत भितर 1 चमचो बेसन, 1 चमचो तांदळाचें पीठ घातलें, मिक्स केलें आनी बरें बारीक बारीक गुळे केले। आनी तातूंत भितर इल्लीशी चीज घातली एका गुळ्यांत आनी बरें आप्या पॅनाचेर तळून घेतले। आनी मागीर तातूंत भितर सगळें सोया सॉस, चिली सॉस, टोमॅटो सॉस सगळें घातलें आनी मागीर बरें ताका फोडणी दिली। जालें बनाना मंचुरियन। अशें तुमी करात, खायात। रेसिपी आवडली जाल्यार म्हाजो चॅनल लायक, शेअर, सबस्क्रायब जरूर करात। थँक्यू।